पित्याचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गाचेर आनी उल्हास पाव. हालेलुया. कित्या जाका तूं वोवंक फाव जाली. हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन जाला. हालेलुया. आमा पासो देवा लागी माग. हालेलुया. संतोष आनी उल्हास पाव अंकार मरिये. हालेलुया. कित्या सोमी करोस जीवन जाला. हालेलुया. प्रार्थुया. ए देवा, तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या जीवनपणा वरवीं संसार संतोषांव तुवें दया केली. ताचे माय अंकार मरी मरिफात सासनाच्या जिणयेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागतांव त्या क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाच्या पुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देन म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. म्हज्या मोगाड भाव भयणीनो, ह्या सकाळच्या मागण्यांत आमी वांटो घेतना आमच्या नियाळाक देवाचें उतर एक आदार जाता. आनी खेरीत भाशेन आज आमी स्तोत्रांतलें वाचप स्तोत्र 116 116 वर्स 8 वोडी 8 हाचेर नियाळ करतले हांव. ताणें म्हाका मोरनांतलो वाटायला, दोळ्यांतलीं दुकां पुसून काडल्यांत आनी आड्डून पडोना जावंक म्हजीं पावलां राखल्यांत. प्रितीच्यानो, इतिहास आमी पळयलो जाल्यार इस्रायल पोरचेक जायते कश्ट भोगूंक पडटाले. बगोर बगोर तांच्या शेजाऱ्यांत आसात ते राजा तांचेर झूज मांडटाले आनी जायते पावटी तरेतरेच्या कोश्टांनी तांकां सोंसूंक तरेतरेचे कोश्ट तांकां सोंसूंक पडटाले. हो स्तोत्रकार खेरीत भाशेन देवाक आर्गां दिता, देवाक दिन वाजता, कित्याक ताणें तांकां राखलीं, ताणें तांकां सांबाळ्ळीं. खेरीत भाशेन मोरनांतलीं तांकां ताणें वाटायलीं. ह्या दुसऱ्या राजाच्या हातान ती पडूंक नात आनी ह्याच कारणाक लागून ती जिवी उरलीं. नाल्यार झूज पेटलोलें जाल्यार राजा तांकां मारून उडयतलो आसलो. मोरनांतलीं त्याच देवान तांकां वाटायलीं. तरेतरेचे वायट जेन्ना आमच्या जिवितांत घडटा, दूख आमकां भोगता. कोणी आमचो कोण मोगाचो मरून वेता, वो दुसरें आमचें कितें आसा तें आमकां नांज जाता जाल्यार दोळ्यांतल्यान दुकां येतात. आनी असल्यो घडयो ह्या इस्रायल पोरजेक येवंक नात. आनी तांच्या दोळ्यान दुकां आयलीं जाल्यार त्याच देवान तांकां बुजवण घोटाय दिली म्हूण हो स्तोत्रकार देवाक आर्गां दिता आनी म्हणटा, म्हज्या दोळ्यांतलीं दुकांय तुवें पुसून उडयलीं. आनी निमणे स्वतेर तो म्हणटा, तुवें म्हाका मार्गदर्शन दिलें, तुवें म्हाका वायटांतलो निवारलो, आड्डून पडोना जावच्याक तुजो आदार म्हाका आसलो, तुजी कृपा म्हाका फावो जाल्ली, तुवें म्हाका खेरीत भाशेन राखलो आनी सांबाळलो. प्रितीच्यानो, हे तिनूय वस्तू आमी खेरीत भाशेन जेजू विशीं पासून म्हणूंक जाता. जेजून आमकां मोरनांतलो वाटायलो, ताच्या कोश्टा मोरना आनी पुनर्जिवंतपणा उदेशी जेजून मोरनाचेर जोयत वेलें. खेरीत भाशेन जेजून आमकां मनीसकुडाक एक नवें जिवीत फावो केलें. प्रितीच्यानो, जेजू अशें म्हणटा, जो कोण मनीस म्हजेर भावार्थ दवरता तो केन्नाच मोरचो ना, आनी तो मेलोय जाल्यार पुनर्जिवनपणान तो नव्यान जिवो जातलो. प्रितीच्यानो, जेजू आमकां खेरीत भाशेन पुनर्जिवनपणाचें जिवीत फावो करता.
आनी देखून मरणांतलो ताणें आमकां निवारला. पूण खेरीत भाशेन आमी ताचेर भावार्थ धरून जिवंक जाय. ताच्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत मानून हाडूंक जाय. दुसरे सुवातेर जेजून आमच्या दोळ्यांतलीं दुखां पुसून उडयल्यात. जेजू दर घडये आमी शुभ वर्तमानांत पळयता जायत्यांक ताणें हात लावन पेखवणी दिली. जायत्यांक मनीस कशीं जिवंक ताणें आदार केलो. भुकेल्ल्यांक जेवण ताणें दिलें. कश्टाक सांपडलेल्यांक के भाशेन बुजवण गोठाय तो दिता. जाल्यार प्रितीच्यानो जेजूचें आख्खें जिवीत एके भाशेन मनशाची दुखां दुखां काडून व्हरतलीं पुसून काडटलें जिवीत जावन आसलें. आनी तिसरे सुवातेर आमी पळयता तोच जेजू आमकां आड्डून पडोना जावच्याक तो राखता आनी सांबाळटा. ताचें उतर आमकां एक आदार. ताचें उतर आमकां देवान दिलां. खेरीत भाशेन ह्या उतरा प्रमाणे जेन्ना आमी जियेता वायटाक आमी सांपडना, पातकांत आमी पडोना. आनी देखून देव आमकां राखता सांबाळटा. ताचें उतर आमकां बुजवण दिता, गोठाय दिता. आनी देखून जायते फावटी निराशी आमी जायना, पूण त्याच देवाचेर भरवोसो धरून आमी घोट रावता. ताचें उतर आमचो भावार्थ ओदीक खोलायता, ओदीक घोट करता. प्रितीच्यानो खेरीत भाशेन ह्या स्तोत्रकारान देवाक दिन वाचलो ते परी आमी आमच्या देवाक दिन वाचूंक जाय. आमच्या जिविताचेर आमी नदर मारली जाल्यार जायते फावटी आमी पळयता प्रितीच्यानो जायते कश्ट, जायते त्रास आमकां सोसूंक पडटात. तरेतरेचे कश्ट आमच्या जिवितान. कोणे कोण दुयेंसाक सांपडला, कोणे कोण ह्या वेळार तांकां शिर्वीस ना, व शिर्वीस आसलेली ती गेल्या, व तांच्या वावरांत तांकां संतोषकाय मेळना. कुटुंबीक जिवितान जियेतना घोडे संबंद सारके नात. व घोडे कोण दुयेंसाक सांपडला, मोगाचो म्हजो कोण मरोन गेला. जायते तरेतरेचे कश्ट प्रितीच्यानो आमच्या जिवितांत आसात. पूण खेरीत भाशेन आमच्या जिविताचेर आमी पळयलें जाल्यार आमी अणभवूंक पावतलीं की हे कश्ट आसुनूय आमी तरी पासून फुडें वता, आमी फुडें वेता. ह्या कश्टांनी तरी पासून आमकां कोण तरी गोठाय दिता, बळ दिता. घोडे आमी त्या वेळार देवाक अणभवना, पूण खेरीत भाशेन तोच देव आमचो सांगात सोडिना. घोडे दुसऱ्या लोकां उदेशी आमकां एक बुजवणेचें उतर मेळटा. दुसऱ्या लोकां उदेशी आमकां कसलो तरी आदार फावो जाता. दुसऱ्या लोकां उदेशी घोडे तांचे हास्ते मुखामोळ आमचें रूप बदलता. प्रितीच्यानो त्या वेळार तोच देव आमकां आपलो सांगात दिता. जे परी स्तोत्रकार म्हणटा म्हाका ह्या देवान सांडूंक ना, आमी आमकांच म्हणूंक जाय ह्या कश्टांनी होच देव म्हाका बुजवण दिता. ह्या कश्टा वेळार म्हजीं दुखां तोच देव पुसून काडटा. हांव वायटान बुडलोलो आसा जाल्यार, वायट रस्त्यार आसा जाल्यार तोच देव म्हाका गोठाय दिवन, बळ दिवन ह्या वायटांतलो भायर काडटा. आनी नव्यान वायटान पडोना जावच्याक तोच म्हाका राखून सांबाळटा. हो जावन आसा प्रितीच्यानो आमचो भावार्थ. मोगाड इश्टानो, ह्या सकाळच्या मागण्यांत आमी भाग घेतना खेरीत भाशेन हें देवाचें उतर आयच्या दिसा आमच्या कानार सादून दी. हें देवाचें उतर आमच्या जिवितान आमी आपणावया. खरेपणी आमी अणभवया की ह्याच जेजून तुका आनी म्हाका मरणांतलो वाटायला. पूण हें आमकां फावो जातलें जाल्यार ताच्या उतरा प्रमाणे आमी जिवंक गरजेचें. हें आमकां फावो जातलें जाल्यार खेरीत भाशेन ताका मानता ते परी आमचें जिवीत आमी जिवंक जाय. जावं म्हजें कुटुंबीक जिवीत, जावं म्हजो वावराचो जागो, जंय हांव वेतां, जें हांव उलयतां, जें हांव करतां तें देवाचे कुशे प्रमाणे हांवें करूंक गरजेचें. मानुया प्रितीच्यानो की ह्याच देवान आमचीं दुखां पुसून काडल्यात. आमचे कश्ट ह्या देवा उदेशी
लो जाल्यात, ह्याच देवान आमकां राखल्यांत आनी सांबाळल्यांत. जाल्यार आयच्या सकाळच्या वेळार ह्या देवाक दिन वासुया, वखाणुया. ताची केरीत भाशेन आमी मोहिमा गावुया, कित्याक हो देव विस्वाशी आमकां केन्नाच तो सांडचो ना. ह्याच देवा पोरमणे, ह्या देवाच्या उतरा पोरमणे आमचें जिवीत मानून हाडूंक ह्या सकाळच्या मागण्यांत बापाची कृपा आमकां मागून घेवया. आमेन. प्रितीच्या इश्टानो, ह्या वेळार एक गायोन आमी आयकुया. ह्या गायोनांत आमी आमचो भाग दिवया. ह्या गायोन मंडळ गायोन म्हणटात तांच्या सांगाता आमी हें गायोन गावया. आनी हें गायोन गायल्या उपरांत केरीत भाशेन 2 टेस्टमनी आमी आयकुतले. चिंत दिवन आयकुया आनी टेस्टमनी उदेशी आमचो बाबार्थ ओदीक थिरगोट करुया. सौम्या विचित्रा सगळ्या म्हज्या जिवितांत स्वादीक तुजी दैवीक उतरां गाजता सर्गांनी संवसारांत. तुजो जीव सौम्याची वडवी कांता, म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोष पावता. रचनेक म्हाका उंच बाळटा, वैभव ताचो प्रगट जाता. म्हजो जीव सौम्याची वडवी कांता, म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोष पावता. रचनेक म्हाका उंच बाळटा, वैभव ताचो प्रगट जाता. सगळी सृष्टी तुका गायता, महिमा तुजी वर्णिता. अंतराळ पाताळ सरना वाडटा, आनंद सौम्या तुजो गाजता. म्हजो जीव सौम्याची वडवी कांता, म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोष पावता. रचनेक म्हाका उंच बाळटा, वैभव ताचो प्रगट जाता. म्हजो जीव सौम्याची वडवी कांता, म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोष पावता. रचनेक म्हाका उंच बाळटा, वैभव ताचो प्रगट जाता. वैभव ताचो प्रगट जाता. प्रेज द लॉर्ड. एल्फ्रिडा डिकुन्ना म्हणली बहीण कतरतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजी डिलिव्हरी बऱ्या रितीन जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्ली. तशेंच 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं हांव म्हज्या भुरग्या खातीर मागोनूच आशिल्लीं. आनी आतां आज पितरान म्हणल्या बरी मार्च 5 हांवें एका चेडवा भुरग्याक जल्म दिला. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 113 वर्स 9. वन्स डे स्त्रियेक भुरग्यां बाळांची संतोष बरीत आवय करून तिच्या घरांत तिका वस्ती करूंक दिता. प्रेज द लॉर्ड. सर्विल्ला म्हणली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता.
ती म्हणटा म्हज्या धुवेक एका बऱ्या इस्कॉलांत एडमिशन मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना उसार नासली. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं 3:15 ते 4 वरां पर्यंत हांव कळनासतना मागोन आसली. आनी आतां आज्या पितरान म्हणल्या बरी देवाच्या दयेन ताका एका कॉन्व्हेंट इस्कॉलांत एडमिशन फावो जाला. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष म्हजें गोल्ड रिंग भायर पडलें. हांवें सक्रामेंताच्या आराधना वेळार ते गोल्ड रिंग मेळचे खातीर हांव मागोनूच आसली आनी आतां आज्या पितरान म्हणल्या बरी म्हाका ते गोल्ड रिंग फावो जाला. येदे व्हडले आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 65 वर्स 24. तांणी उलो मारचे आदीं हांव जाप दितलो, ती उलोवन आसतनाच हांव आयकतलो. प्रितीच्या इश्टानो, आयच्या सकाळच्या मागण्यांक आमकां खेरीत भाशेन एक स्तोत्र दिलेलें आसा आनी हें स्तोत्र आमी वाचुया, सांगाता आमी म्हणुया. स्तोत्र 18 वोडी 1 ते 6, साम 18 वर्स 1 to 6. हें आमी सांगाता म्हणुया आनी त्या उपरांत खेरीत भाशेन 2 टेस्टमनी आमी आयकतले. चीत दिवन ह्यो टेस्टमनी आमी आयकुया. Psalm 18 1 to 6. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता, तूं म्हजें बळ. सर्वेस्पर म्हजें खडाप, म्हजें खोटे, म्हजो सोडवणदार, म्हजो देव, म्हजें खडाप. हांव ताका शरणां येता. म्हजी ढाल, म्हज्या तारणाचें शिंग, म्हजो बुरूज. सर्वेस्पराक स्तुती फावो, ताका हांव उलो मारता आनी म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका तो निवारता. मरणाच्या लारांनी म्हाका वेळो घालो, विनाशाचे आवर म्हजेर आयले. पाताळाच्या दर्यांनी म्हाका रेवोड घालो, मरणाचे पास म्हजे मुखार आसले. म्हज्या आकांतांत सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली. आपल्या मंदिरांत रावन ताणें म्हजो ताळो आयकलो आनी म्हजी बोब ताच्या कानांत पडली. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या फ्रेंडाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या फ्रेंडाचे विजा कट जाल्लें आनी नव्या विजाच्या सोदनेर तें आसलें. ताचे पासत हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्या बरी उसार नासल्या. आनी तशेंच पोरच्या 19 मेयाक ब्रदर प्रकाशान 3:15 ते 4 वरां पर्यंत विजा नातलेल्या पासत काम नातलेल्या पासत मागतांव नांवां दिचें म्हणून सांगलें आनी म्हज्या फ्रेंडाचें नांव हांवें तांकां दिल्लें. आनी तशेंच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत तांणी झलोनच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत आमी सदांच व्हडा भावार्थान मागोन आसल्या आनी पोरच्या दिसा आमी दिमयेर पडोवन ताचे खातीर मागोन आसल्या. 2 दिसांनी ताचें विजा रेजिस्ट्रेशन जालें आनी ताचे डॉक्युमेंट्स ताच्या हाताक मेळ्ळे. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या फ्रेंडाच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 54 वर्स 17. तुजे विरोध वापरूंक केल्लें खंयचेंच हातेर सुफळ जावचें ना. प्रेज द लॉर्ड. एल्विया फेर्नांडीस म्हणली बहीण आपल्या आवयची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या मम्मीक हाय ब्लड प्रेशर प्रॉब्लेम आसले आनी तिचे पासत हांव सदांच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसली. तशेंच डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार सयत हांव दीस आनी रात म्हणल्या बरी म्हज्या मम्मी खातीर उसार नासली. आनी आतां आज्या पितरान म्हणल्या बरी म्हज्या मम्मीची BP नॉर्मल आसा. तशेंच म्हज्या मम्मीची भलायकी बऱ्या तरान आसा. येदे व्हडले आजाप म्हज्या मम्मीच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जेरेमाया चॅप्टर 33 वर्स 6. पूण हांव तांकां वखद आनी सावस्काय हाडटलो, हांव तांकां बरी करतलो आनी तांकां उदंड मापान शाश्वत शांती दितलो. प्रितीच्या मोगाड बापा, ह्या सकाळच्या मागण्यांत वांटो घेतलेल्या आमच्या भाव भयणीचेर तुजो आशिर्वाद आमी मागता. बापा,
तूं आमकां केन्नाच साणिनाय. तुज्या पुताच्या कश्टा आनी मोरणा उदेशी तुवें आमकां नव्या जिवान भरल्यांत. मोरणांतलो आमकां तुवें निवारला. बापा, आमच्या कश्टा वेळार, आमच्या त्रासा वेळार, आमच्या आळकोळ्यांत खेरीत तूं आमचो सांगात. तूं देव इमानुएल, देव आमचे मदें, आमच्या सुखांत आनी आमच्या दुखांत. आमच्या कश्टांनी तूं आमचीं दुखां पोसयता. खेरीत भाशेन आमच्या कश्टांत तुज्या बोरवाश्यान तूं आमकां भरता. आमी अणभवता बापा की तुवें आमकां राखला आनी सांबाळला. वायटांतलो आमकां तुवें निवारला. जायते फावटी वायटान पडोना जावच्याक तुज्या आदारान तुवें आमकां राखला. जाल्यार ह्या वेळार बापा आमच्या जिविताचें समर्पण आमी तुका करता. आयचो दीस खेरीत भाशेन तुका आमी भेटयता. तूं आमकां राख आनी सांबाळ. तुज्या आशिर्वादान आमकां भर. हे नवें जिवीत जें आमकां मेळ्ळेलें आसा, ह्या जिविता पोरमणें जिवंक आमकां कृपा फावो कर. कश्ट त्रास आमच्या जिवितांत येतात तेन्ना तूं आमचो सांगात दिता म्हूण त्या बोरवाशान जिवंक आमकां तूं घोट कर. आड्डोन पडोना जावच्याक, भोव करून पातकांत पडोना जावच्याक, वायटांत पडोना जावच्याक तूं आमकां तुजी कृपा आनी बोड दी. हे मागणें बापा आमी करता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आनी सोर परवेदार देव तुमचेर सोमेस्तांचेर आशिर्वाद घालो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन. आमेन. प्रेज द लॉर्ड मगचेनो. आयच्यो कळवण्यो ह्या परी आसात. आज 3:45 ते 4 वरार चलच्या पवित्र साक्रमेंताच्या विशेष आराधना वेळार सर्वेस्परा तुंस म्हजो दिवो साम 18:28 ह्या विशयाचेर नियाळसो दुसरो दीस जावन आसा. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया. सोम्याची दैवीक आशिर्वादां ह्या पवित्र साक्रमेंताच्या आराधनाद्वारे आमी जण घेवया. तशेंच मोगाचेनो येवच्या ब्रेस्तरा म्हणजे 20 आनी 9 तारीखेर ब्रेस्तराचे विशेष मागणे चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट हांगासर सांजेच्या 4 ते 6 वरां पर्यंत पवित्र साक्रमेंत भायर दवरून विनवण्याचे मागणे आसतले. 6:30 ते 7 वरार पवित्र मिसाचे बलिदान, 7 ते 9 वरां पर्यंत आर्गावाखाणी शिकोण पवित्र साक्रमेंताचे विशेष आराधन मांडून हाडला. ब्रदर प्रकाश आनी एंटायर डिवायन मर्सी टीम त्या सुवातेर हजर आसतले. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया. सोम्या जेजूची दैवीक आशिर्वादां ह्या जमतेद्वारे आमी जण घेवया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या गोवाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या गोवाक प्रॉस्ट्रेट एनलार्ज जाल्लें आनी ताका ब्लड PSA लेवल इनक्रीज जाल्ले. त्या वेळार आमी भियेल्ल्या आनी डाक्टरा लागीं वचून टेस्ट करतना डाक्टरान भियोवची गरज ना, वखदान सुमार जाता म्हणून सांगलें. तशेंच आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच कळनासतना उसार नासल्या. तशेंच 3:45 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं आमी कळनासतना म्हज्या गोवाच्या भलायके खातीर मागोन आशिल्ल्या. आज आपी तरान म्हणल्यार बरी, आतां ताची भलायकी बऱ्या तरान आसा. कितेंच प्रॉब्लेम ताका ना. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या गोवाच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 6:4 परतून ये सर्वेस्परा म्हजो जीव निवार, तुज्या मोगाक लागून म्हाका वाटय. प्रेज द लॉर्ड. रिचर्ड म्हणलो भाव गोरेगांवांतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, म्हाका म्हजें फ्लॅट सेल करूंक आसलें आनी म्हाका एक बरो कस्टमर मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालूंक सांगलें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव व्हडा भावार्थान सदांच उसार नासलो. तशेंच 3:45 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव म्हाका एक बरो कस्टमर मेळचे खातीर राखून आसलो आनी आजा पितरान म्हणल्यार बरी, आतां देवाचे दयेन म्हाका एक बरो कस्टमर फावो जावन म्हजें फ्लॅट सेल जालें.
आनी सगळे पेपर वर्क सयत जाले. येदे व्हडले आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गान दितां. साम चॅप्टर 145 वर्स 18. आपणाक उलो मारतेल्या सोमेस्तांक काळजान तावन उलो मारतेल्यांक सर्वेस्पोर सदांच लागीं आसा. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या बहिणीची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या बहिणीच्या जिबेंत रेडनेस आसलें आनी तें कितें म्हणून आमी भियोन गेल्ल्या. आनी त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी कळनासतना सदांच उसार नाशिल्ल्या. तशेंच 3:15 तावन 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार ताचे खातीर आमी मागो नाशिल्ल्या. आनी आतां देवाच्या दयेन ताच्या जिबेंत आशिल्ले सगळे रेडनेस नपैंच जाला. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजान तावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 30 वर्स 2. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलोय. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांव सुमार तेंपातावन काम नासतना घरास आशिल्ली. म्हाका एक काम फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार किर्तनांत अध्याय 9:9, किर्तनांत अध्याय 18:2, किर्तनांत अध्याय 46:6:1. आमी सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्लीं. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार 3:15 तावन 4 वरां पर्यंत सक्रामेंतांत आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं हांव कळनासतना मागो नाशिल्लीं. आनी आतां सक्रामेंतांत आशिल्ल्या देवाच्या महिमेन तशेंच देवाच्या उतरां मरिफात म्हाका एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जालां. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 45 वर्स 2. हांव तुजे मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतोलन करतलो. हांव काश्याच्या दाराची फूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो.